So hi, welcome back to the Pooja YouTube channel. So आयज हांव रेडी जावन वयता म्हणजे खंय वयता तुमकां हांव दाखयता. सो सद्या पयलीं हांव आतां गांवान येयला. सो गोवान ना, सो घरा म्हणजे आमची बागलकोट. सो थंय आसा. सो हांव आतां रेडी जावन वयता. आमचे यंदा गांवान फेस्टिवल आसा ते म्हणजे मोहरम. सो तुमी पळोवं शकता आतां व्हिडिओ घालता तुमकां आनी तुमी पळया ही 5 दीस आसा. सो ही मोहरम म्हणजे तेंचे देवाचे तुमी पळोवं शकता कितले बरे आसा. आनी देवाच्या पांया पडली आनी आमी भायर सरलीं. सो एक व्हिडिओ केले म्हाजी मम्मीचे बरोबर. सो मम्मी आनी हांव भायर सरले, एक व्हिडिओ घेतलो भायल्यान. सो जायते जाणां खूब जाणां येयलेलीं आनी हांगा लांकडां घालता आनी मागीर त्या उपरांत हे लांकडां उजो घालता आमी हेजे वयल्यान चलता. सो आमी लास्ट सेकेंड एंड फोर्थ आमी गेल्लेली, म्हाजी मावशी येयलेली. सो मावशेक घेवन आमी गेल्लेली म्हणजे सेकेंड एंड लास्ट म्हणजे एंडाक. सो आमी गेल्लीं मोहरमाक. सो म्हाजी मम्मी, म्हाजी नेबर, सो म्हाजी मावशी. सो आमी आतां वयता मोहरमाक. सो आमी आतां चलून वयचें पडटा न्हू सॉंग आसून ताका लागून. सो आतां आमी म्हाजी मम्मी वयता फुडें. सो ते उपरांत एकलो धाकटुलें चेडूं. सो मागीर आमी गेले उपरांत मागीर देवाक पांयां पडलीं आनी तुमी पळोवं शकता कितली गर्दी आसा हांगा. सो मागीर जब तलक तू बना दे न बिगड़ी, दर से तेरे न जाए सवाली। भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर न जाऊंगा खाली। भर दो झोली आका जी, भर दो झोली हम सब की, भर दो झोली नबी जी, भर दो झोली मेरी सरकारे मदीना, लौट कर न सो तुमकां जर माझा व्हिडिओ लाईक झाला जाल्यार शेअर अँड कमेंट. थँक्यू फॉर वॉचिंग.